एक धाकटे मुझे जीवित घड़ीत भावार्थक तीन कामे आसा इट इज अ ट्रायपॉड फेथ साहिबा देवा मुझे आदारा के मका पाव सां बेदूर म्हणालो जेजू आमी ताका हेल्प करया एक धाकटे मुझे जीवित घड़ीत हिरो टू झिरो झिरो टू हिरो हांव 7 वर्सांचो भुरगो आमच्या मैदानार आमी क्रिकेट खेळताले हांव गुड हिट बॉल कंपाउंडा भायर गेलो त्या घरांतल्या जरणांतल्यान तांच्या रुमांत पडलो मिकी यू आर ए हिरो वस बॉल हाड हाव टू गो थ्रू द विंडो सरळ हांव पाक्यार सोडलो कोलू सगळो काडलो एक बुराक केलो बुराकांतल्यान भितर गेलो बॉल खाण तांकां प्लेयर्सांक दिलो हिरो हिरो त्या सांजेर काळो करशे त्या घरची वडील नायली ती एकली तरणाटी विधवा ए यंग विडो हॅविंग ए सन शोविना तितलो वडलो आनी ती म्हणाली बाये आरे तुज्या पुतान म्हजें घर पिड्ड्यार केलां मिकी हांगा येरे मम्मान म्हाका मारूंक ना तुज्या पॉकेट मनींत कितले पयशे आसात मम्मा 5 रुपया तान ते 3 रुपया काण तिका दी आनी तुका क्रिसमसाक जानेवारी म्हयन्यांत आमी खेळटाले हांव तुका केल्ली ती ड्रेस तुजे हाफ ट्रावजर्स आनी शर्ट तिज्या पुताक गिफ्ट दी नो एपील डीजे पडले हिरो आसलो झिरो जालो आयच्या वांजेलांत आमी पळयता हांव 4 जाण पाक्याक बुराक करतात नळे काडतात आनी आरी घरांक थंय देवयतात ते झिरो 4 जाण कोणाक तांची ओळख नातली आनी थंयसर जेजू मुखार त्या पॅरलिसीस जाल्ल्या मनशाक देवयतना जेजून तांकां पळयलें पयलें थांचो भवार्थ पळोवन आरी घराक जेजून म्हळें तुजी पातखां तुका बोगसल्यांत मोगाच्या भाव भयणीन आमच्या भावार्थाक तीन कांबे आसात इट इज अ ट्रायपॉड फेथ एक खांबो म्हजें पर्सनल फेथ जेजू हांव तुजेर पातयेतां माये मरी तूं जेजूची माय म्हूण हांव पातयेतां तुका पातकां बोगसूंची तुज्या रगतान म्हाका नितळ करची शाती आसा म्हूण पातयेतां जेजू अशें हांव मागणें करतना साक्रमेंता मुखार सरपडतना घरा ऑफिसाक येच्या पयलें आलतारीचो उमा हांव घेतना पर्सनल फेथ पूण आयच्या वांजेलांत जेजूक मेसवल्लो तो भावार्थ कलेक्टीव फेथ 4 जाणांचो अखंड भावार्थ खोलो पावर तांतू मोगाच्यानो एका घरा सगळ्यां सांगातां मेळोन भावार्थान विश्वासान जेजू लागीं मागणें करतना तुमकां ताजो फळ मेळोंक ना गी एका फिरगतीचे सगळे आमी एक जावन एका मनान मागणें करतना कोण एकली पिडेस्तीन बरी जावना गी कलेक्टीव फेथ हॅज लॉट ऑफ पावर देखून आमी खर्मेलीत दिसाक 5 फावटी सांगाता मेळटा त्या कॉपेलांत आनी सांगाता मागणें करता हांव पावर ऑफ द कलेक्टीव फेथ आनी एक आसा एक्टीव फेथ कलेक्टीव फेथ जाल्यार पावना तो कार्यगत काम कसो भवार्थ जावंक जाय जेजू आनी पेद्रू इवनिंग वॉक करतले बेश्टी काणी इवनिंग वॉक करतना एकलो गाडी ताजी चिकट मातयेंत रमल्या बैलांक उडूंक जायना दिमी घालता आनी मागणें करता सायबा देवा म्हज्या आदाराक ये म्हाका पाव सां पेद्रू म्हणालो जेजू आमी ताका हेल्प करया जीजस सेड नो
सांप पेद्र मंड गुरपिता वकोलो जेजू मुस्तुबडी म्हाका घुसपड मुखार गेले आनी एकलो ताजी गाडी चिकट मातयेन रमल्या आनी तो हे पळयतना जे हात जोडले आनी गेलो गाडी उकळून स्टुपीड स्टुपीड बुल्लक्स वट आनी येणे तेणे थोड्यो ल्हान ल्हान गाडी सोवन ट्राय करतालो जेजू म्हणलो आमी ताका हेल्प करया समजलें तुमकां एक्टीव फेथ देवा देवा म्हूण म्हळ्यार पावना कितें तरी कर आतां कंक्लुडींग निमाणो पॉयंट सुरवेक सांगूंक जाय आसलो आमी जागृत नासल्यार कितें जाता तुमी विचारतात आतां जेजून पयल्यान पयलें तुजीं पातकां बॉक्सांतल्यान कित्याक म्हणटा बिशप रॉबर्ट बॅरन ताजो व्हडलो शर्मा आसा ह्या पॉयंटार दोन मिनटांनी तुमकां सांगता एक माणको एका व्हडल्या तस्थांत नातल्यार तोपल्यान घाल थंड उदकांत स्टवाचेर दवर माणको त्या व्हडल्या तोपल्यांत आसा स्लोली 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 मेक द वॉटर वॉर्म माणको भितरच आनी उणकर माणको भितरच सळसळें कर माणको तांतू मरता आमची अंतस्करणाची आत्म्याची जिणी तशेंच पयलें ल्हान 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 पातकांची सवय जाता तांचें कॅर ना आनी परतून परतून हांव तीं पातकां करता आमकां आत्म्याक आनी काळजाक आर मारता दॅट इज अ टेरिबल कंडीशन मागीर पातकाची भिरांत दिसना पाताक म्हणलें बगना कितल्यो बोतली मारल्यारी कितल्या बायलां कडेन गेल्यारी आनी कितली खबर केल्यारी नो फिलिंग्स एट ऑल द सेन्स ऑफ सीन इज लॉस्ट एंड दॅट शूड नॉट हॅपन देखून जेजून तांचो भावार्थ पळोवन आरे कराक तुजी पातकां बसताली म्हळें मगाचे न्हू तर आमचो निचेव एक ल्हान कंतार भुरग्यांच्या दोतोर न्हिचे खालय जावं दी कितेंय जावं दी जेजूचेर भावार्थ आमी सोडचो ना ना केदनाच ना जेजूक सोडचो ना ना केदनाच ना जेजूक सोडचो ना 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 केदनाच ना जेजूक सोडचो ना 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 केदनाच ना जेजूक सोडचो ना